talk about Goan history. आम्ही आज गोंयच्या इतिहासाबद्दल जाणून घेतले. आम्ही ल्हान आसतना आयकताले आमची आजे आजो आमकां सांगतालो की खापरे जेन्ना लोक रस्त्यांचेर भोंवताले तेन्ना खापरे फाटीक लागताले. पूण आमी चिंतताले की गोंयांत जर पुर्तुगीज आसल्यान ते पुर्तुगीज युरोपांतल्यान आयिल्ल्यान ते लोक गोरे आसले जाल्यार तांकां लोक खापरे कित्याक म्हणटाले. पूण ताच्या उपरांत आतां शिकल्या उपरांत एक इतिहासकार न्हू आमी जेन्ना जाणून इतिहास आमचो गोंयचो जाणलो तेन्ना कळ्ळें की हे जे खापरे आसले ते गोंयांत आसले आनी पाकले जे पुर्तुगीज आसले ते गोंयांत आसले. हे खापरे जे आसले ते सावथ आफ्रिकेच्यान ते जेन्ना पुर्तुगीज ज्या सावथ आफ्रिकेचेर तेंची जे आसले शासन आसले थंयच्यान तेंच्यांनी आपल्याक जे रांदपाक कूक आसले गुलाम आसले ते गुलामांक तेंच्यांनी गोंयांत हाडलेले रांदपाक लागून तेंची सेवा करपाक लागून. आनी अशे तरेन हे गोंयांत खापरे आनी पाकल्यांचो हांगासर वास्तव्य आसलें. आतां हे खापऱ्यां बद्दल सांगचें म्हटल्यार आमी चिकन काफ्राल आयकलां आसतलें. चिकन काफ्राल एक्चुली हो काफ्राल हो शब्द खापऱ्यांत चिकन खापऱ्यांचें अशें म्हणटाले. म्हटल्यार हे खापऱ्यान चिकन केल्लेलें म्हणून तांकां चिकन काफ्राल अशें म्हणटाले आनी तेच्या उपरांत तेजें रुपांतर चिकन काफ्राल अशें जालें. आतां आमच्या गोंयांत पुर्तुगीजांनी कितें कितें हाडलें जेन्ना ते हांगासर ते फक्त वेपारी आसले आनी तेंच्यांनी येताना खुबशे कितें हाडलें. त्या 450 वर्सांक तेंच्यांनी गोंयाक लागून खुबशे कितें हाडलें हांगासर आनी तातूंतल्यान एक अशी गजाल म्हटल्यार आमचे जे आयज गोंयाचें प्रमुख पीक आसा ते जावन आसा काजू. हे कॅजू जे आसा ते पुर्तुगीजांनी 1560 सेंट्रल इस्टर्न ब्राझीलाच्यान हाडले आनी गोंयांत तेजो यशस्वी प्रयोग करून आयज गोंयकार तेजो बरे तरेन पीक घेता. फक्त काजूच हाडले काय पुर्तुगीजांनी ना. आयज जी आमी रोजां पळयता गोंयांत जी एक वासाची रोजां आहा ती जर पळयत जाल्यार ही पुर्तुगीजांनीच हाडलेली एक आमच्या गोंयाक लागून एक देण आसा आनी ही रोजां आसा ती सेंट्रल अमेरिकेच्यान हाडली तांच्यांनी आनी आयज ती आमी गोंयांत पळयता जी 2 तरेची रोजां आसा ती सेंट्रल अमेरिकेची जी रोजां आसा तेजे ते एक बी आसा. फक्त इतल्याचेरच ते थांबूंक ना. गोंयाक लागून आनी एक तेंच्यांनी म्हत्वाचें जे आयज आमी जेन्ना वत पडटा थंडेंतल्या दिसांनी जेन्ना वत पडटा तेन्ना एक झाड आसा ते आमकां एक दोळ्यांक सामकें बरे तरेन आमकां दिसता तें म्हटल्यार गुलमोहर. हे गुलमोहर झाड जे आसा ते पुर्तुगीजांनी हाडले आनी मोस्टली ते जे जे खंय रावता थंय ते आमकां पळोवपाक मेळटा. आमकां ही गुलमोहराची झाडां आमच्या सत्तरी पेडण्यां काणकोणा ह्या वाठारांनी चड पळोवपाक मेळना. पूण जर पुर्तुगीजांची रेजिडेन्सीस आसली ते थंय रावताले त्या जाग्यांचेर ही गुलमोहराची झाडां आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी अशे खुबश्यो गजाली ज्यो पुर्तुगीजांनी गोंयांत हाडल्यो आनी अशेंच आमी ह्या गोंयच्या इतिहासा बद्दल तुमच्या फुड्यान आमी सदांच येतले आनी तुमकां म्हायती दितले. देव बरें करूं आयचो हो व्हिडिओ पळयल्या बद्दल.